नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या वेंचणूक कवर करता करता पाविल्ले आसा मांद्र्या अवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च मांद्र्या हांगा. आनी हांगा मांद्र्यान मोगोपाचे उमेदवार आसा ते जीत आरोलकर. तांचे आमी कॅम्पेनींग कवर करता. आमचे बरोबर आसा जीत आरोलकर आनी तांचे मेंटॉर मोगो पक्षाचे सर्वेसर्वा सुदीन ढवळीकर. एक म्हणजे आमी हालीं पळयलें तुमी मोगो पेक्षा TMCकूच चड डिफेंड करपाक भोंवता. म्हणजे मोगो केन्नाच अशी प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडूना सांगपाक की आमी एंटी हिंदू न्ही एंटी हिंदू. सगळेच जाण जाणा दे आर नॉट एंटी हिंदू. तुमी आतां TMCक चड डिफेंड करता. तुमकां दिसना तुमचो वेळ चड वाया वता? बरें, एक म्हणजे आज हांव मद्नरे मतदारसंघात आसा. पयलीं देवी भगवती ग्रामदेवीक विनम्र वंदन करता. लेडी रोजरी हिकाय विनम्र वंदन करता. आनी जेन्ना हांव कॅम्पेनींग करता किंवा ज्या वेळार मिटींग जाता तेन्ना जो प्रश्न तुमी म्हाका विचारलो की हांव TMCक ची कॅम्पेन करता, हय, हांव मोगो बरोबर TMCची कॅम्पेन करता. कारण TMC ही नवी पार्टी गोंयांत आयल्या. नवी सकाळ दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करता. आनी मोगो पक्ष हिरिरीन हे प्रत्येक भागांत जो वता तो नवी सकाळ दिवपा खातीर वता. आतां नवी सकाळ जर आमी दितले जाल्यार मोगो पक्ष बरोबर TMCची कॅम्पेन करप ही म्हजी स्वताची जबाबदारी आसा. कॅम्पेना परस डिफेंड करता तुमी. आमी पळयलें की म्हणजे जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे जे काही मनीस आसा किंवा मुख्यमंत्री आसा हे TMCचे सर्वेसर्वा जी दीदी ममता आसा तिचेर कित्याय कितें उलयता तेन्ना खंयच्याय महिलेचेर जेन्ना कित्याय कितें उलोवप हे म्हाका मान्य ना. कारण हांवें सदांच महिलांचो आदर केला, महिलांचो आदर करत रावतलो आनी मुखारूय तो करत मुखार वतलो. आनी जेन्ना दिदीचेर ते कित्याय कितें उलयता तेन्ना सर्वतोपरी तांकां आन्सर जें दिता तें सुदीन ढवळीकरच दिता आनी ते फुडें सुद्दां दीत रावतलो. कारण दिदी हे एक वेगळोच अवतार आसा, हांव स्पश्ट सांगता. आनी इतल्या लोकां मदीं झगडून म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे दिग्गज नेते तिचे फाटल्यान गेले पूण कांय जालें ना. आनी बंगालात 2/3 मेजॉरिटी घेवन ती निवडून आयली. आनी त्या खातीरूच तिच्या फाटल्यान आमी रावप हें खरेंच मोठेपण अशें म्हाका दिसता. आमी हाजे पयलीं एक्चुअली फर्स्ट टायम आमी मेळटा तुमी युती केल्या की इंटरव्यू खातीर म्हाका तरी. हाजे पयलीं तुमी म्हटलें आमी चूक केली भाजपाक गोंयान थारो दिवन. कारण आमच्या फाटीर बसून भाजपा गोंयान आयली आनी ती वाडली. एक 10 वर्सां उपरांत तुमकां अशें दिसचें ना की आमी चूक केली की TMCक गोंयान थारो दिलो, आमच्या फाटीर रावले आनी वाडले म्हणून? म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षाक जेन्ना आमी 1994 तेंको दिलो आनी गोंयांत हाडलो तेन्ना वेगळें वातावरण गोंयांत आशिल्लें. काँग्रेसची अंधाधुंदी व्यापार त्या वेळार जाल्लो आनी त्या खातीर खंय ना खंय चेंजीस जावपाक जाय आशिल्लो. आनी त्या वेळा वयल्या लिडरांनी भारतीय जनता पक्षाक हात दिलो आनी गोंयांत हाडलो, त्या बद्दल दुमत ना. पूण जेन्ना भसभसपुरी वाडटा भारतीय जनता पक्ष सुद्दां काँग्रेसच्या पांयार पांय दवरून कित्याक कितें करपाक लागली तेन्ना खंय ना खंय कोण तरी जल्म घेता. आनी ताका लागूनच नवें सकाळ दिवपा खातीर नवें सरकार येवपा खातीर हांवें स्वता येवजण तयार केली आनी IPACA मार्फत तृणमूल काँग्रेसीक आमी हाडला. मोगो पक्ष परत सगळे जे पारंपारीक मतदारसंघ मोगो पक्षाचे आशिल्ले तातूंत जिवंत जाला. इतलेंच न्हय, तो विनींग लेवलाचेर पावला. आनी म्हाका अभिमान आसा फाल्यां सकाळीं मोगो पक्षाचे 10 सीट निवडून आयले कमीत कमी जालो. तो अभिमान हांव म्हजो म्हणचे पेक्षा ह्या धरती मातेचो म्हणटलो. कारण मोगो पक्ष हो ह्या धरती मातेंत जल्मल्लो पक्ष आसा, कश्टकरी समाजाचो पक्ष आसा, फार्मर्साचो पक्ष आसा आनी गरीब समाजाचो पक्ष आसा. आनी त्या खातीरूच जर येदा कदाचित TMC लागून मोगो पक्ष भरारी घेतली जाल्यार ताचे म्हाका नक्कीच आनंद. TMC लागून मोगो पक्ष न्ही, हांगा मोगोक लागून TMC भरारी घेतली जाल्यार कितें? ना, म्हाका दिसना TMC ही आमकां बरोबर घेवनूच वतली. TMCच्या ज्या तरेन हांगा उणिवो आसा त्यो भरून काडपाचो प्रयत्न हांव करतां. आनी TMC 5-6 सीट कशें येतले हें हांव पळयत आसा. आनी म्हाका दिसता 5-6 वयर सुद्दां सीट ते हाडूं शकता प्रोवायडेड दे वर्क एज पर द गायडन्स ऑफ MGP. आतां सरकार तुमचें जातलें पूर्ण बहुमतान TMC आनी MGPचें? हो प्रश्न जो आसा ताका जर तर एका अर्थ नासता. ज्या वेळार 10 मार्चाक रिजल्ट जातलो तेन्ना हेचो आन्सर हांव तुमकां दितां.
तुमकां दिसता तुमकां कॉन्फिडंट आसा की तुमी सरकार करतले डेफिनेटली ह्या फावटी भारतीय जनता पक्षाक कुशीन दवरून आमी सरकार करतले. मुख्यमंत्री कोण मुख्यमंत्री विशयी अजून पसून हे जावना. हांव एक तातूंतलो एक कॅन्डिडेट आसा, बाकीच्या पक्षाचे काही कॅन्डिडेट आसा. प्रत्येक जाण ह्यो गोश्टी फुडें व्हरत आसा. काँग्रेसीनूय अजून डिक्लेअर करूना. आपान फक्त आपलो मुख्यमंत्री डिक्लेअर केला, पूण आप कितले सीट येतले हें अजून पसून सांगू शकना. आप सगळे जाण त्या वेळार जर एकत्रीत आयले नक्कीच बरी गजाल गोंयांत घडूं शकता. बरो मुख्यमंत्री गोंयांत मेळूं शकता, जो सर्वसामान्य लोकांचो आसतलो. मगो पक्षाचे आतां आमी पळयलें, आतां खास करून मांद्रेचे उलयता आसतना मांद्र्यान मदत जाली की TMC बरोबर गेले म्हणून काय मायनस जाले. लोकांक दिसलें की मगो एकटो आशिल्लो जाल्यार बरें आशिल्लें आनी TMC कित्याक घेवन आयला काय म्हणून. एक म्हणजे मांद्रेंतल्या खुबश्या लोकांक अजून TMC विशीं माहितीच ना, हे बद्दल दुमत ना. आनी आतां इल्ली इल्ली ती TMC विशीं म्हायती लोकांक मेळपाक लागल्या. पयलीं चित्र उबें केलें कितें की TMC ही हिंदू ऑपोजीट, पूण जेन्ना तिणें स्वता चंडीपाठ म्हटलो आमच्या पयले सभेत, तेन्ना लोकांक इल्लें इल्लें कळ्ळें ती हिंदू विरोधी न्हय म्हणून. ती जशी दुसरे धर्माक प्रिय आसा तशी ती हिंदूकूय प्रिय आसा, मुस्लिमांकूय प्रिय आसा, कॅथलीक लोकांकूय प्रिय आसा. कारण तिचे आदर हो तिचो मतदार. आनी त्या खातीरूच दीदी काम करता आसतना धर्म किंवा इतर हातूंत वचून काम करना. ती स्वताच्या कामाचेर काम करता आनी तें आतां इल्लें इल्लें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींनी रुजू जालें. पयलीं काही लोकांनी कित्याक उलयलें. हांव प्रश्न विचारना, तुमी जें म्हणटा की जे रोहिंगे भारतांत आयले तेन्ना दिदी खंय आशिल्ली, तेन्ना दिदी शाळेंत आशिल्ली. 1971 गोश्ट. निर्वासितांक कोणी हाडले? इंदिरा गांधीन हाडले. इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर, ज्योती बसू आमचो वेस्ट बेंगालचो चीफ मिनिस्टर. आनी त्या वेळार पॉलिसी डिसिजन घेतलें, हे जे निर्वासीत आसा तांकां वेस्ट बेंगालांत आनी त्रिपुरांत घालचें म्हणून. आनी जवळ जवळ 80 लाख निर्वासीत त्या वेळार वेस्ट बेंगाल आनी त्रिपुरा गेले. आज ते 3-3.5 लाख जाले. पूण हाजो अर्थ असो न्हय की ताईन दिदीन तें सगळें केलां. हाका जबाबदार म्हणजे त्या वेळा वयलें काँग्रेस सरकार आनी बाकीचे. पयर सुभाष वेलिंगकर सारके मनशान गोंयचेर उलयलो की कितलेशेच लोक हांगा आयले म्हणून. मान्य, सरकार कोणाचें आसा? भारतीय जनता पक्षाचें. हेचे पयलीं कोणाचें आशिल्लें? काँग्रेसीचें. हेका जबाबदार कोण? मगो पक्ष आनी तृणमूल न्हय. हेका जबाबदार काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्ष. तांकां विचारपाक जाय हें कितें तें. वोगीच तृणमुलाच्या नांवान शंख फोडून कांय अर्थ ना. कारण गोंयांत हे इल्ल्यो इल्ल्यो गोश्टी रोवड्या. दुसरी गजाल, हे म्हणटा वेस्ट बेंगालच्यान तृणमूल आयले. तुमी खंयच्यान आयले? काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्ष. तुमी गोंयकार? तुमी गोंयकार न्हय, तुमी दिल्लीच्यान आयल्या. तुमी जर गोंयां येवं शकता, वेस्ट बेंगालचे आनी महाराष्ट्रांतल्यान कित्याक येवं शकना? फाल्यां सकाळीं तामिळनाडूंतल्यान गोंयां कित्याक येवं शकना? तुमकां परमिशन आसा, बाकीच्या पक्षां ना. हें कितें? हाचेर तुमी प्रश्न मिडियान विचारपाक जाय. तुमकां मातशें तुमी खूबच TMCचे समर्थक. हळू जितले तुमी MGPक डिफेंड करना तितले हालीं TMCक डिफेंड करना. हांव नेशना डिफेंड करता. ह्या नेशनांत जो पक्ष आसा, जो मनीस आसा तो भारतीय आसा. आनी भारतीय मनीस खंयीय गांवांत जर दुसऱ्या गांवांत वता तो भारतीयच उरता. हें आमी पयलीं, आमी भायर ना, भारता भायर आमी ना. सो TMC जर गोंयां आयली फाल्यां तो अभिमानूच आसपाक जाय. जसो भारतीय जनता पक्ष गोंयांत आयलो तो असोच आयलो. कित्याक आयलो तो गोंयचो पक्ष? काँग्रेस हो गोंयचो पक्ष न्हय न्हय. गोंय स्वतंत्र जाले नंतर दोनूच पक्ष आशिल्ले, UG आनी MG. हे गोंयचे पक्ष. हे दोनी ह्या मातयेंत जल्मल्ले पक्ष. UG आज कुशीन सरलो, कमी जालो. पूण UGक जर कोणी हात दिलो न्हय हाचे फुडें, UG मगो पक्ष जसो वयर सरता तसो UG वयर सरतलो. आनी हांव अभिमानान सांगतलो, फाल्यां सकाळीं जर आमच्या भितरलो कोणी जर UGक हात दिवन वयर काडटा आसत ताकाय हांव सपोर्ट करतलो. UGक जर परत वयर काडटा जाल्यार मगो सपोर्ट करतलो. डेफिनेटली. दोन पक्ष सामके दोन पक्ष म्हणजे गोंयकारांचे पक्ष. मगो पक्ष आनी UG पक्ष हे दोन पानां जो पक्ष आशिल्लो तो कोणूच विसरूं शकना. गोंयचो प्रत्येक मनीस ह्या पक्षान कितें केलां, ह्या पक्षाच्या नेत्यांनी कितें केलां हें सगळें खबर आसा. आनी त्या खातीर हे दोगूय पक्ष फुडें एकठांय जाले जाल्यार
गोंयचें भवितव्य ठरू शकता. मगो पक्ष आणि युजी पक्ष जांकां हिस्ट्री खबर आसा तांच्या खातीर की हे सामके एकमेकाचे दुस्मान जावन ऑपोजीट लढले. ओपिनियन पोला वेळार तर एकमेकाचे ऑपोजीट आशिल्ले. आतां सुदीन ढवळीकर म्हणटा की दोनूय पक्ष एकठांय जावपाक जाय म्हणून. जावपाक जाय आनी गोंयचे इतिहास जर पळयत जाल्यार तें जावं शकता. आज भारतीय जनता पक्ष कितलेशे कडेन काँग्रेसचे आमदार घेता, हाका अर्थ कितें म्हणपाचो तुमी सांगा म्हाका. खूब कडेन भारतीय जनता पक्ष काँग्रेसचे आमदार भितर घेता. खुद्द गोंयांत तांणी 10 आमदार भितर घेतले. हाजे वयल्यान आज भारतीय जनता पक्ष उरला, आज तो काँग्रेसमय जालो सगळो. हाजे वयल्यान आमी आनी युजी हो तरी ह्या जमन्यांतलो पक्ष आसा, ह्या मातयेंतलो पक्ष आसा. हो जर आमी घेवन गेले मुखार जाल्यार कितें वायट आसा. ओके, आतां मांद्र्या बद्दल उलयता आसतना हांगा आमी जिता कडेन येतलेच, पूण हांगा मांद्र्या आमी वेगळे तरेचें राजकारण पळयता. सांगा. पार्सेकर इंडिपेंडंट म्हणून उबे राविल्ले आसा, सोपटे उबे राविल्ले आसा, गोवा फॉरवर्डानूय एलायन्साचो कॅन्डिडेट हांगा दवरिल्ले आसा. पूण एक मनशाचेर लक्ष वता तें पार्सेकरांचेर. तुमकां दिसता ताणें केलें तें बरें केलें म्हणून? भारतीय जनता पक्षान आपले जे खरे कार्यकर्ते आसा तांकां पायदळीत उडयल्या ह्या इलेक्शनाक. कारण कितें तें तांकां विचारा. हे फक्त पेडणे तालुका पुरते मर्यादीत ना, हे बिचोलींत जाले, हे सत्तरींत जाले, हे फोंडा तालुक्यांत जाले, हे सावर्डे तालुक्यांत जाले, धारबांदोड तालुक्यांत, हे आमच्या केपें तालुक्यांत जाले, हे सांगे तालुक्यांत जाले, हे काणकोण तालुक्यांत जाले. आनी हाजें आन्सर येता ते 14 तारखेच्या जी निवडणूक आसा तातूंत तांकां कार्यकर्त्यां कडच्यान मेळटलें. पार्सेकर उबे रावले हे बरें अशें दिसता. तुमकां दिसता की तांणी अशें करपाचें आशिल्लें काय पार्टी कडेन लॉयल्टी दवर? मोठी चूक जी केली ती मगो पक्ष युतींत आसतना मगो पक्षाच्या मंत्र्यांक काडून उडयली. आनी जो मगो पक्षाच्या वाटे वता तो आज बसून टिकूना, हे लक्षात दवरा. काडा आनी पळया. तुमी फाटले दोगूय आमचे जे पळून गेल्ले भारतीय जनता पक्षान तांणी पळयलें, तांची स्थिती आज कशी केल्या भारतीय जनता पक्षान, तशी स्थिती तांणी पार्सेकराची केली. सावड्ड्या तरी वेलकम करता की तांणी दीपक पावसकाराक तिकेट दिवना आनी थंयच्या कार्यकर्त्याक तिकेट दिला. आनी हांव सावड्डेचेंच उलयना. सावड्डेचे जी तिकेट दिल्या तो SITत आसा. तुम्ही मायनिंग एरिये वचून तुम्ही फोटिंगपणां करता अमित शाह कडेन. मुख्यमंत्री अमित शाह कडेन फोटिंगपणां करता. मुख्यमंत्र्यान अमित शाह कोणाच्या प्रचारा व्हेलो? अमित शाह हो होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. लक्षात हाडा. त्या मुख्यमंत्र्याक कळपा जाय आशिल्लें ताणें सावड्डे मतदारसंघा वता आसतना की जो उमेदवार सावड्डे मतदारसंघात तांणी दिला तो SIT आसा ताचेर. आनी ती कोणी घाल्या? मायनिंग हातूंत लुटला म्हणून ती घाल्या भारतीय जनता पक्षान. हे अमित शाह कोणी सांगला? ये फडणवीसाक खबर ना. मैं आपको बोलता हूँ ये दोनों बातें जो है वो अमित शाह जी को और फडणवीस को कहानियाँ मांगता था. वो मुख्यमंत्री ने बोला नहीं है, इसलिए ये प्रॉब्लम. अमित शाह जी वहाँ गए, नहीं तो अमित शाह जी वहाँ नहीं जा सकते थे, क्योंकि जो SIT है वो यूनियन मिनिस्ट्री के अंदर आती है और यूनियन मिनिस्ट्री से इसके ऊपर SIT डाला है. क्या SIT ने क्या लगा है कि उसने जो आयरन ओर है वो डंप नंबर 6 उसने लूटा है, ऐसा SIT में बोला है. अभी ऐसे लूटने वाले आदमी को टिकट देके उसका प्रचार करने को शाहजी जा सकेंगे? उसको मालूम होता था? उसको मालूम नहीं है. फडणवीस को ये सब मालूम नहीं है. मैं पूछना चाहता हूँ फडणवीस इंचार्ज को, उसको मालूम है तो उसने न्यूज़पेपर को मुलाकात दे दो, आपके मीडिया को मुलाकात दे दो. तुम्ही हिंदीन सांगून बरें पडलें. हें आमी कट करून तांकां धाडपाक मेळटलें आतां हाका. पूण तुमी हॅपी आसा काय ना की दीपक पावसकाराक सावड्ड्या टिकेट दिवना भाजपान, ताका लागून तरी तुमी मानता काय ना? हांव इतलेंच म्हणटा की जो मनीस मोगो पक्षाचेर चडटा, मोगो पक्षाचेर घात करता तो परत वयर येना. हें हांव तुमकां सांगता. तुमचो मांद्रेचो पयलींचो जो 30-35 वर्सां मोगो पक्षांत लिडर म्हणून आशिल्लो रमाकांत खलप, हांव मानता ताका, कारण ताणेंच म्हाका उमेदवार म्हणून तिकेट दिल्या. आज ताका तिकेट ना, काँग्रेसीत तो काबार जाला. हाजे वयल्यान एक चिता की मगो पक्षाचो जाणी कोणी घात केला ते कशेंच मुखार सरूं शकना. ओके, जिता कडेन काय ताजे मतदारसंघान आसा सध्या
तू मानता की मधु पक्षास बाबा कांयच वायट करप ना ताका कितें केल्यार त्रासान पडटा म्हणून 100% मोगो पक्षाक कोणी गद्दारी करूंक जायना आनी आमी हे एक वरस लागले म्हाका आमकां डिसिजन कित्याक फर्म डिसिजन आनी मोगो पक्ष कितेंय जालो तरी आयज मोगो पक्ष आख्खे गोंयभर फुडें व्हरपाक आमी सगळे एकठांय येवपाक जाय कित्याक ह्यो सगळ्यात पोरनो पक्ष आनी हे मातयेंतलो पक्ष BJP काँग्रेस लोक विटलेले आहात आनी तांकां स्थानीक पक्ष जाय जो स्टेबल पक्ष आनी बारीक समाजाचो पक्ष ताका लागून मोगो पक्ष ह्यो आमी बिल्डअप करपाक 100% तयार करतले ओके सरांनी सांगलें तशें हांगा TMC म्हण लोकांक खबरूच ना अजून म्हणसर तुका एक्सप्लेन करची पडटा कोण ममता बॅनर्जी आसा 2 फुलां आसा आमी तांचे बरोबर कित्याक गेले म्हणून पळय हांगासर अजून पर्यंत जितके आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी भोंवला घराघरांनी कोणेच ह्यो विशय काडूंक ना आनी लोकांक आयज हे पडलेले ना आमच्या मांद्रेच्या जनतेक हे पडलेले ना फक्त तांकां पडलेले आमच्या खातीर कोण काम करतलो आनी कोण आमकां पावतलो आनी तांकां कळोन चुकला सगळे हे BJP काँग्रेस बाकीचे येयल्यात ते इंडिपेंडंट जावं कोण जावं हेंकां वाजल्यात सद्या लोक आनी तांकां एक बदल जायो आनी तांकां आतां सद्या आमचेर विश्वास आहा आनी तांकांय खात्री आहा की फुडलो सरकार ह्यो मोगो पक्षच करतलो आनी हेंची कामां जी आहात सगळ्यांची उरल्यात गेली 10 वर्सांची कामां जावंक ना पेंडींग आहा ती कंप्लीट करतली ओके एक आमी मदीं फॅक्टर आयकताले की पार्सेकर सर तुका हेल्प करतले आनी तुका लागून जीत 100% जिखून येता कारण लक्ष्मण पार्सेकर सोपटे नाका म्हणून जिताक हेल्प करतले आतां तेच सद्या आपूण राविल्ले आसा रिंगणात फरक पडटलो मतांचेर आतां रावनूय म्हाका हेल्पूच करता तो आनी तेच बेनिफीट आहा तो रावता तो म्हाका बेनिफीट आहा सो आमचे कार्यकर्ते जावं आमचे सपोर्टर्स जे आहात तेच आमी घेवन फुडें वयतात जे 100% आमच्या वांगडा आहात आमी दुसरे येतले सपोर्ट करतले जिखतले हे केन्ना आसता तूं वीक आसताय तेन्ना तूं उलयताय आयज आमी वीक ना आमी स्ट्रॉंग आहात सो कोण सपोर्ट करतलो आनी हेल्प करतलो ह्यो विशय सायडीक काडून आमी आमचो प्रचार इतली वर्सां चालू दवरला ओके सद्या आमी प्रचारान आसा म्हणून विचारता की तुवें मतदारसंघाक प्रॉमीस कितें केला पळय हांगा डेव्हलपमेंट म्हणून म्हणटा तूं प्रॉमीस एग्जॅक्ट कितें केला सगळ्यात पहिली गोष्ट म्हणजे आमी प्रॉमीस केल्या ती जॉब्स आमी प्रत्येक घराघरान जॉब्स दितले जंय आमी ज्या घरान एकूय मनीस जॉबाक ना ताका प्रत्येक घरान एक जॉब तरी आसतलो हे प्रॉमिसीस ते मागीर सरकारी आसूं नाल्यार प्रायवेट सेक्टरान कित्याक आमचे कडेन आयज मांद्रे मतदारसंघान गव्हर्मेंट जमीन आहा आनी फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रॉनीक सिटी आहा परत टुरिजम सेक्टरान आमकां 1,60,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर केल्ली आहा हांगासर आमकां प्रायवेट सेक्टर हांगासर हाडूं शकतात आमी आनी डेफिनेटली मोगो पक्ष नेक्स्ट 2 इयर्स आमकां 5 वर्साच्या टेन्युरान फर्स्ट 2 इयर्स हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करून आमचे भुरगे जे अनएम्प्लॉयड आहा जे हांव घराघरांनी आयज भोंवता बरे भुरगे शिकलेले मास्टर्स डिग्रीज घेतलेले आहात आनी ह्या भुरग्यांक जॉब प्रोवायड करपा खातीर आमकां हांगासर आमच्या मांद्रे मतदारसंघान आमी जॉब प्रोवायड करतले मोपाचेर कितल्यो नोकऱ्यो तूं ह्या मतदारसंघांतल्यान पळयता लोकांक मेळटले मोपा विमानतळाचे पळय मोपा अजून पर्यंत मोपा विमानतळ जो आहा तो मोपा जे GMR कंपनी आहा तेंच्यांनी अजून पर्यंत ह्या BJP सरकारान स्थानीक आमी पेडणे तालुक्याच्या लोकांक फटयलेले आहात पहिली गोष्ट तो व्हडलो एक स्कॅम कित्याक तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो GMRाक आनी GMRान ते आपणाक जाय ते मस्ती चलयलेले आहा थंय बारीक पळोवंक वयत जाल्यार सब कॉन्ट्रॅक्ट्स जे आहात ते सगळे भायल्या लोकांक दिल्ले आहात स्थानीक लोक केपेबल आसून दिवंक ना ते भायल्या लोकांक हाडटात आनी थंय काम दितात आयज हजारांनी लेबर आहात कामांक थंयसर आहात भायले लोक जे आंध्राच्यान आनी खंय येयल्यात आयज थंय परिस्थिती पळोवंक गेले जाल्यार आयज गेली 3-4 वर्सां काम चलता आनी ते थंय रावतात आनी हे एंटायर प्रोजेक्ट कंप्लीट जायसर 10 वर्सां वयतली जर 10 वर्सां तो मनीस हांगा रावता काम करता जोडटा जाल्यार फाल्यां थंयसर तो प्लॉट घेतलो रावतलो हे खंय तरी आनी हांगा स्थानीक जातले आनी आमकां त्रास करतले पेडणेकार हे खंय तरी आमकां पयलीं स्टॉप करूंक जाय दुसरो जॉबाचो विशय आहा तो आमचो सरकार येयल्या उपरांत पयलीं तांकां फुड्यान घेवन आमच्या स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेवन थंय जॉबूच न्हू बाकीचे सेक्टर्स आहा टॅक्सी कार्स आहात आमचे आनी कोण आहा तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन तेंच्या फुड्यान तांकां GMRाचे कोण एथॉरिटीज कोण आहा तांकां घेवन तेंच्या फुड्यान बसून आमच्या स्थानिकांक कितले जॉब मेळटले हे आमकां पयलीं क्लॅरिफाय करूंक जाय कित्याक आयज मेरेन तेंच्यांनी क्लियर करूंक ना स्थानिकांक कितले जॉब मेळटले सो ताका लागून आमकां रस्त्यार देंवचें पडटलें आनी डेफिनेटली मोगो पक्ष रस्त्यार देंवतलो आमच्या स्थानिकांक जॉब दिवपाक ओके मोपा विशयी उलयता आसतना पयलीं म्हणजे मुख्यमंत्र्याक हांवें प्रश्न केल्लो फाटल्या फावटी की तुमी जे 27% स्टेक ऑफ गोवा गव्हर्मेंट हो तुमकां मेळ्ळो काय म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें अजून बसून मेळूं ना आमी ताचो प्रयत्न आज बसून मुख्यमंत्र्यान त्याच्या आन्सर सारकें दिवना हांवें आयकलां त्या प्रमाणे GMR ही कंपनी सद्या दुसरी कंपनी घेता त्या नंतर जर कितें जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण
कारण कंपनी ॲक्ट प्रमाणे त्यांनी शेअर ट्रान्सफर केले बरोबर ते दुसऱ्याकडे वतली. बट लायबिलिटी लायबिलिटी उरली, लायबिलिटी तांचे कडेन जरी उरली ते 27% आमचो शेअर आसा तो खंय वतलो हे मुख्यमंत्री आमकां सांगत ना. मुख्यमंत्री इज इन चार्ज फॉर मोपा एअरपोर्ट आणि 27% स्टेक आसा तो आजून पसून आमकां मेळूं ना. हाचें आन्सर तुमी मुख्यमंत्र्याक विचारपाक जाय. सुदीन ढवळीकाराचो आरोप आसा की हो 27% गोंयकारांचो स्टेक आसा तो खंय आसा, हो एक प्रश्न जालो. दुसरी गोश्ट, ही कंपनी जी आसा GMR तिचे सध्या दुसरे कंपनीत मर्ज जाता काय कितें हो म्हजो दुसरो प्रश्न आसा. कारण आमची जी जुवारी एग्रो कॅमिकल्स आसा पळय ती जुवारी फॉस्फेटाक गेली आणि तिची जमीन आशिल्ली तितली वेगळी काडली. हे सगळे ज्यो कंपनी मोठ्यो मोठ्यो आसा पळय त्यो जमनी खातीर गोंयांत येता आणि जमनी विकले नंतर ते पयशे घेवन बाकीचे काडून दुसऱ्याक दिता. अशी परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्या. हांव 2-3 गोश्टी जाय जाल्यार सांगता. शुगर फॅक्टरीची तीच परिस्थिती ह्या लोकांनी केली. शुगर फॅक्टरीची आज जमीन मेळत तांकां तीच आसा. थोडे बरे प्रोजेक्ट एखादले येतय बी ती वेग, पूण शुगर फॅक्टरी कित्याक लागून घेतिल्ली? गोंयच्या शेतकऱ्याक लागून घेतिल्ली. गोंयचो कोणो, शेतकऱ्याचो कोणो घट्ट करपाक. पूण आज आनी शेतकऱ्याचो कोणोच मेळ्ळा. शुगर फॅक्टरीत जे काम करता तांकां पयशे ना आणि मोपाची तर गोश्ट सगळे टोटल पेडणे सोंपले नंतर गव्हर्मेंट जागा जातले आणि ह्या खातीरूच मांद्रेचे आणि पेडणेच्या लोकांक हांव उलो मारता, हे जावचे पयलीं नवे आमदार मगो पक्षाचे निवडून हाडा. हे बंद करपाची जबाबदारी आमची आसा. ओके, 10 मार्च नंतर तुम्ही हो मुख्यमंत्री उरचो ना म्हणून सांगले. सो प्रश्न आमी ते नेक्स्ट मुख्यमंत्र्याक विचारता. डेफिनेटली प्रश्न हो जेन्ना नेक्स्ट मुख्यमंत्री येता ताचेर हांवूय काडटलो. कारण ही शेवट इस्टेट जी आसा ती गोंयकाराची इस्टेट आसा, सुदीन ढवळीकाराची न्हय. ह्या गोंय मातयेंत जन्मल्ल्या लोकांची ही इस्टेट आसा गोंयचो भाग आणि हें आमी विसरूं शकना आणि त्या खातीर हांव काम करतलो. ओके, लास्ट प्रश्न तुमकां फुडें वचपाक जाय. एवरी टायम आमी पळयलां मगून गळटी लागता. हे फावटी तुम्ही म्हणटा एक 7-8 लोक तरी आपण निवडून हाडटले म्हणून. 8+ तांणी वचून देवा मुखार प्रमाण करून घेतलां काँग्रेसवाल्यांनी की आमी कशेंच सोडचे ना पक्ष आणि धोको दिवचे ना म्हणून. कोण एफिडेविटां सायन करून घेता, कोण आनी कितें सायन करून घेता. मगो पक्ष कितें करून एक पक्षाची एक हें आसा की गोंयचे जे देवदेवता आसा, व्हडलो साहेब आसा, लेडी रोजरी आसा, हाची सासाय मोगो पक्षाचेर आसा आनी त्या खातीर अंदू 8+ 10+ उमेदवार मोगो पक्षाचे निवडून येतले. तातूंत तिगूच आमी सिनियर आसा, हांव, दिपक आनी नरेश सावळ. बाकीचे जीत आरोलकारा सारके यंग पर्सन आसा आनी मोगो पक्षांत एक संकल्प आसा. जो मोगो पक्षाचो घात करता तो वयर सरूच शकना आणि हांव तें करचे पेक्षा ह्या भुरग्यांनी चिंतपाक जाय तांकां मुखार मोठे लिडर जावपाक जाय काय कितें. ते जर मुखार बरे लिडर जावपाक जाय जाल्यार तांणी तांचें कॅरियर मोगो पक्षांतूच करपाक जाय. पूण पार्सेकार 4 चौकांत उलयलो, आपल्यान मोठी चूक केली दिपकाक आनी सुदीन मोगो पक्षाच्या लिडराक हात लावन आपल्यान कुशीन काडली. ही आपल्या हातूंतली मोठी चूक. खुद्द तुम्ही जाय जाल्यार पार्सेकाराक विचारा, ताणें एका हातूंत म्हटलें. तें जर ताका शिकयलें कोणी महादेव नायकान तो गेलो, ताका शिकयलें कोणी दिलीप परोळेकारान तो गेलो. ज्या ज्या कोणी पार्सेकाराक शिकयलें ते सगळे पार्सेकारा बरोबर घरा गेले. ही सासाय जी आसा ती मोगो पक्षाक देवदेवतांची आसा. तशेंच हांव हें यंग जनरेशन जें हांवें आज हें केलां, जीत आरोलकार आसूं, संकेत मुळे आसूं, डॉक्टर केतन भाटीकार आसूं, आमगेलो झाटये आसूं, की झाटये तर मोगो पक्षान अभय दिलें. भारतीय जनता पक्षान काडून उडयल्ले मनशाक आमी भितर घेवन एक ताजो जो हरीश झाटये आशिल्ले ते मोगो पक्षाचे पयलीं पसून समर्थक आशिल्ले आनी त्या खातीर ताजे हाका लागून झाटयेक आमी भितर घेतलो. आनी आज जर फाल्यां सकाळीं झाटये आयलो निवडून जाल्यार नक्कीच मोगो पक्षांतूच तो उरतलो आनी ह्या सगळे जे आतां नवे युवा नेते हांवें तयार केल्या ते मुखार वयर वतले. तुमचे मिडियांतलो एक मनीस हांवें आमदार करपाचें ठरयलां. हें तुमी लक्षांत दवरपाक जाय मिडियावाल्यांनी. कोण कळ्ळो? सांखळेचो. त्या खातीर तुमी प्रयत्न करचे अशें म्हाका दिसता. जसो हांवें पोलीस आमदार केलो तसोच तुमकां मिडियाचो एक आमदार हांव करपाक मुखार सरलां. हें फक्त मोगो पक्ष करूं शकता, हे दुसरे पक्ष करूं शकना. भारतीय जनता पक्ष तर करूच शकना आनी दुसरो काँग्रेसूय हें करूं शकता. निस्वार्थीपणे काम करपी भुरगे सोदून मोगो पक्षान आज
वयर काडल्या आणि हे ध्येय आनी धोरण मगो पक्षाचें आशिल्ल्या कारणानूच जीत आरोलकरा सारके मनीस मगो पक्षान आयले आणि त्याचेच खरें हें जें आसा तें मुखार वतलें. देव बरें. देव बरें करूं सर. जीत देव बरें करूं. तुका हें केलं एक्चुअली वेळ दिलो तुवें म्हणून ह्या कॅम्पेनिंगाक लागून कॅम्पेनिंगांतल्यान मुलाखतीक लागून तुमी पळयतात हब एनकावंटर आमी खास मांद्र्या आयिल्ले आसा. तुमी पळयतात हो प्रोग्राम ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स goaviolin.com. कीप वॉचिंग. There are a lot of job opportunities waiting for you in Goa itself. We are here to give you access to those opportunities. I'm Sia Dalvi. I'm co-founder for Creative HR Solutions, your one-stop solutions for all the HR needs. We are based at Don Bosco, Fatorda, Margao. If you are looking forward for these opportunities, below are my details.